गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकाराची मिरामार दर्याचेर समाधी बांदतले. पर्रीकाराची समाधी ताच्यो निमण्यो विधी केल्यात थंयच बांदतले अशें सावंतान सांगलें. भाऊसाहेबांची समाधी बांदल्या तशीच मनोहर पर्रीकाराची समाधी सरकार बांदतले अशें गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान मुखेलमंत्री पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत मुखेलमंत्री ह्या नात्यान पयलो निर्णय जाहीर केला. हय, ऑफकोर्स, कारण त्या जाग्यार जशी भाऊसाहेबांचें समाधी स्थळ आसा ते त्याच पद्दतीचें तशेंच समाधी स्थळ जें आसा हें माजी मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकारांचें आसतलें.